एक काम करता, आंगडी कड वचून तुळसीदासालाक दिता. बदनव मये. ಅಬಾ ಅಬಾ ಬಾ ಬಾ, तुका ह्या नमने दुडवा तानेस म्हणून म्हाका ಗೊತ್ತೂ नासील गो तुळसी. मिगेल दुवेल हळडीक मुखार सिलेल भारी लायक जाल्ले. नातल्यार पळे मिगेल दुवेले, मिगेले, मिगेल बहिणीले, भावा बायलेले, नंदेले, पच्चेले म्हणून मस्त तुका ऑर्डर दिता आशिल्ली. कडे ते वसुली करच्याक तूं मिगेल गळ्यार येवन बसता आशिल की म्हणून 5,000 कश करतली आनी मस्त ऑर्डर येयली तेन्ना चड उणे 40-50 हजार इरत आशिल्ले. ताका खंयचे नमने करता आशिल की. मिगेल वेणीन वरे सांगील गो तसवे, तुगेले चोळी भारी लायक जाल्ला, तिगे लागीची मिगेले चोळी दिता म्हूण सांगिल्लें. आतां सुरवे घरा वचून तिका फोन करका हांवें. खंयचें कर नाका, तुमगेल घरान तुची, तुमगेल गांवान तुची शिवयेच्या घाला ती म्हणून. हां कसन कावेरी माये, मस्त ऑर्डर म्हाका दिवका म्हूण लेखील वे? होय गो तुळसी, तुका मस्त ऑर्डर दिवका म्हूण लेखील गो हांवें. सांगलें मग मिगेले बहिणी भावा बायला आनी तांणी म्हणून तांणी पुरा जणांनी म्हाका दायत म्हूण सांगील गो. म्हळ्यार ही आनी आमी जवळी हाणी, म्हळ्यार हळडीक मुखार सिल नव्हे तशें जावन जवळी हाणी आशिल्ले. जवळी हळ्ळी ಕೂಡಲೇ तांकां पुरा दिवचे, तांगे लागीं चोळे पीस घेवन आनी आळते चोळी घेवन तुका दिवचे म्हूण पुर्ती हांव प्लॅन केलेलो गो. तूं पळयल्यार एक 5,000 अशी करता. नाका मारायती नाका, तुका सावासू नाका. हां होय वे कावेरी माये, तशी जाल्यार हाड ना 2 दीस सोणू दी. नाक मारायती नक्क ती नक्क. म्हाका पळय दुडवा विशयांत असल उतर आयकल म्हळ्यार भारी बेजार जाता. हांव केन्नाय एकले एक रुपये काश बोगना. विसरून गेले निमी तुका दिवचे जायनी. तूं कोणाला जाल्यार निमगी, हांव कोणाला कसं व्यवहार केल्यार तक्षण तक्षण दिता. हां आमगेल्या घरान म्हळ्यार आतां व्हडकेचें हें तें म्हणून काम आसता न्हय, तशें हांव विसरता. विसरून खंय की एक एक पण चुकत सोडल्यार हांव कोणालेय दुड्ड दवरून घेना गो. थ वचून वचून तुगे लागीं हांव सिरकल पळय. हां हाड ना कावेरी माये, 4 दीस सोण दी हाड ना. ते पुरा ऑर्डर दिवचेच म्हळेलें नव्हे म्हाका दी, म्हाका हेल्प जाता आशिल्लें. म्हळ्यार आमकां मस्त रीण आनी आसा, हेल्प जाता आशिल्लें प्लीज. तूं इतलो गोळाडितना जायना म्हूण सांगचें जायना गो. पळयता गो हांव खंयच्या कालाच्यान कोरून पळयता. तुका हें दुड्ड मारयती आतां दिवया म्हळ्यार मिगे लागना. हांव आतां तितल्या भांगरा अंगडी वचून येता आशिल्ली. थंय मिगेले दुवेक भांगारांनी कोरच्या घालेले थोडे सेटलमेंट करचे आशिल्ले, दुड्डांनी दिवचे आशिल्ले. दिवन आयिल्ली. नातल्यार पळय भांगरा अंगडीच्या पुणी फायपर दीत म्हूण सांगून तुगेले दुड्ड पुर्ती तुका दिता आशिल्ले. आनीक एक 5 रुपये सेरसून दिता आशिल्ले. कसं करचें आतां सद्याक मिगेले हातात दुड्ड ना. तेची अंगडी कडेन हाण दिता नाका म्हाका तुगेलो व्यवहार. कावेरी माये हाड ना म्हाका 2 दीस सोण दिल्यार हाड ना. कसं करचें मिगेल परिस्थिती लायक आशिल्ली जाल्यार हांव अशी पुरा लेखाचार घालना आशिल्ली. मिगेल परिस्थिती तुमकां गोत्तच नव्हे, तशी जावन हांवें निमगुका जाल्लें. हांव निमगील निमित्ती तुमकां बेजार जाल्यार माफी कराती, सॉरी. आनी ते ऑर्डर पुरा म्हाका दिये ती. हां तूं सांगतना मन करगत गो वय गो. म्हळ्यार म्हाका कश्टांनी बघून गोत ना जाल्यार अशीच पिक्चरांत अंतू तंतू पळयतना पळय असल नमने कश्ट येईल हिरोईनले गोळांनी पळयतना म्हाका दोळे उद्दा येत गो. मिगेले मन ಒಗ್ಗಿ ಕರ್ಗೊಂಡು सोडता. तशी जावन म्हाका मस्त जनान मोस केल्लेलो आसा. दायत गो तुका दिता पूर्ती ऑर्डर तुका दिता. ताजोटू 6-5 हजार दिता दाय नव्हे? हां हां दायत कावेरी माये, हाड ना ताजोटू दिये ती. हांव कसने उलयल्यान चडून जाल्यार माफी कराती, बेजार कोर नाका ती. तुमी कितले म्हळ्यार हड्डा तेंची वय तुमकां सगळे सण सण अमावंटाक पुरा निमगील तेन बेजार जाता जाल्यार म्हाका कशें की कळनाशी हें केल्लें निमगिलें सॉरी. मिगेले परिस्थिती म्हाका निमगो तशें केल्लें सॉरी. हाड ना गो, आसूं गो. आतां पुणी तुका मिगेल गूण कसा म्हूण कळ्ळी नवे. सोडी, हाड ना. तशी करता गो, तें आनी हें पुरो सेरसू न्हू, एका पंता होड अमावंट दिवन सोडता दायतवे. हां, दायत कावेरी मय्ये, हांव आनी येता. आनी 4 हेज्जे मुखार येयलें रे आमगेल घर गो तुळसी, घरा या. अनेक पण तेत कावेरी मय्ये, मिगेल दुवेन स्कुला दुकून येवचे टायम जाल्ले. हांव आनी येता. पासनी सॉरी निमगिता, हांव उल्लेले उतर कसने बेजार जाल्यारी हांगाच हांगा सोण सोडाती, मना होर नाकात मय्ये. हाड ना गो तुळसी, हें पुरो आमकां मामुली गो. म्हळ्यार दुड्ड दितनचीक चडून जाल्यार ಕೆಲವು ಜನನ म्हळ्यार दुर्बळान प्रश करचे सहज गो. असो हाड ना, म्हाका हें नवेंच न्ही, तुका वेळ जाता म्हणलें नवें, घरा वच. हां, हांव आनी येता मय्ये. मिगेल आयडी कळ्ळें तुमकां, व्हड झळकी धरचेक सान झळकी घालची न्हय तेका कशें की म्हणटा ती म्हाका समजत ना, तशी आयडिया केलेले. व्हड ऑर्डर दिता म्हणून आतां चुकोवन घेतलें हांवें. 5000 दिवका काय कसं रे दिवका हिका? हां, ती अंगाल शिवेलिया हय दिता बा, हांव दवरून घेतवे हाड न्ही फाय दिता. अवसर केल्यार कोप या नवें, ताकाच उपाय चुकोवन घेतलें. हांव सद्या म्हणटा दितलें न्ही बा, मिगेल दुवेल हॉर्डिकय मुखार सरला आतां. केन्ना म्हूण सांगता तुमकां, आपयता येवका तुमी. आनी के डेट आनी फिक्स जाय न्ही बा, मागीर सांगता तुमकां हांव. हो, हांव कोण म्हूण कळ्ळी वे? हांव कावेरी, रमानंद मम्माल बायल. तेंची होळे मराची सानशी लढाई करून घेतली मग पुढे. ओ, तुमकां निकी कळ्ळी जाल्यार फुडले एपिसोड न्ही पळय ती कळटा. नंगेल बायल हांव. होड घराण्याची, हातांत मात्र 4 कास ना, तशें जावन हें पुर्ती हिकमती करचें. हां, हांव कंजूस, तांकां हांकां पुरा दुड्ड दिनशी खेळयता म्हणून कोप्पू न्हू तुमी आमगेले व्हिडियो पळयनाशी आसूं नाका ती. मस्त मस्त लायक शेअर सबस्क्रायब करून सपोर्ट करा ती. तें लायक घालची निमिती, शेअर करची निमिती आनी सबस्क्रायब करची निमिती खंयचे दुड्ड खर्च जायना, फुल्ल फ्री. तशें जावन हांव पळय ती आमगेले घरांत कितले मोबायल आसती तितल्यान पुरो सबस्क्रायब करून घेतला. तुमी तशी सबस्क्रायब करून घेये ती. तें बरी सबस्क्रायब करून घेवन न्हू बशी न्ही, तेज बगलेन तूं बेल बटन आसा पळय ती घंटे चित्र, ताका हगूर जावन टॅप करा ती. तेन्ना कितलो ऑप्शन येता, तातूंत वयरी ऑल म्हूण आसता पळय ती, त्या वती येते. इतलें केल्यार तुमगेलें सबस्क्रिप्शन कंप्लीट जाता. बरें सबस्क्रायब करून न्हू बशी न्ही, व्हिडियो पळोवका तुमी. व्हिडियो पळयल्यार नवें आमी खंयचे नमूने काणी सांगता ती, कोण कशी कितें म्हूण कळची तुमकां. आनी तुमगेले अनिसिके अभिप्राय दय कोन्न कमेंट्सान ತಿಳಿಸಿ येते. हाजे निमिती आमगेले व्हिडियो ಬಗ್ಗೆ तुमगेले अभिप्राय कळटा. मुखार खंयचे नमूने व्हिडियो घालका म्हणून एक आयडिया मेळटा. सपोर्ट कराती, फ्री जावन सपोर्ट कराती प्लीज. हांव पदे पदे फ्री दुड्ड खर्च जायना अशें प्रमाण म्हूण कोप्पू नाका ती. तुमी परत दाराळ म्हणाच म्हूण गोत्तू जाल्यार हांव अचिके कंजूस आबा, हें सांगून घेवच्याक म्हाका कशें लज्जी ना. तशें जावन फ्री असेल विशय फ्री म्हूण सांगचें. हांवें तशीच कोणें पण फ्री म्हळ्यार हांव त्या पुर्ती कोन सोडटा. आनी कसं म्हळ्यार आमगेली काणी तुमकां कशी दिसता म्हणून दय कोण कमेंट्सान ತಿಳಿಸಿ येते. खंयचेची नवे विचार असल्यार कमेंट्सान सांगात. नवे नवे विचाराक आमगेल प्रपंचांत सदां स्वागत आसता. सपोर्ट करतात नवे आनी हांव येता इतें.